नमस्कार, हांव जोगिता क्वाड्रूस RGP विमन्स विंग प्रेसिडेंट. सो आमी जायते पोस्टर चोयताय, सेव लायफ सेव वॉटर, वॉटर इज प्रेशस. ते फकत न्यूजपेपरांचेर आनी आमकां वयता थिंगसोन लायल्ले मेळटाय व्हडले व्हडले गव्हर्मेंट बिल्डिंगाचेर. सो ते आमी बेश्टे लायन दवरताय काय ते फोरे आमकां जाय सेव वॉटर जाल्ले. सेव वॉटर जातले जाल्यार आमी कितें सेव करपाक जाय. आमगेले न्हंयो आनी म्हादय आमची न्हंय ही आमकां चड गरजेची आनी आमी सगळीं बोवाड मारताय मुजी आवय करून. बट कितलीं जाणां आज कम्फर्ट झोनांतल्यान भायर सरल्या. सगळीं आतां पळयता आसतलीं फेसबुकार जावं आनी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांतल्यान हे पळयता आसता तमाशा अशी तांकां. सो ती म्हणटा आसता थोडी नॅगेटीव कमेंट्स बी मारता. कोण सांगता म्हादय वयता बेश्टे बोवाड मारता. सो तेमी येवन हिंगा सगळें कितें जाता तें पळोवपाक जाय आसलें. आनी सावता की उदक एकदम आतां प्रॉब्लेम जाला. बाजोर्डा एक विलेज लोक थिंगा बोवाड मारता उदो ना म्हणून. सो आमकां नॉर्थाकूय न्हू सावथाकूय बी स्लोली प्रॉब्लेम जातले. जोरी तरी आमी हे सगळ्यांक उलो म्हगेलो जी कम्फर्ट झोनान बसलोली आहाय आनी म्हणटा कोण झगडटलो आनी आमी एश बगतले. सो तांकां हो स्पेशल उलो म्हजो भायर सरा कम्फर्ट झोनांतली इतलें म्हणून देव बरें करूं.